हाय हॅलो वीक्षकांनो नमस्कार. डॉनी पेराराचे वंदन. बुडकुलो मीडिया यूट्यूब चॅनलान प्रस्तुत करच्या विशेष संवादाच्या डॉनीस एन्काउंटर कार्यक्रमाक परत एक फावटी तुमकां स्वागत. आज आमचे समें संवाद चलोवचे खातीर हजार आसा आयल्या वर्स बंगराळो उत्सव आचरण केल्ल्या मंगळूर DSCच्या CODP संस्थेचो कार्यदर्शी बाप विन्सेंट सोस. फादर विन्सेंट, स्वागत. थँक यू डॉनी. देव बरें करूं. ओके, कशे आहात फादर? बरो आसा डॉनी, बरो आसा. मोगाळ वीक्षकांनो, तुम्ही जाणात आम्ही फाटल्या 10-12 वर्सांतावन बुडकुलो.com म्हणलें एक माध्यम, तशेंच आयल्या वर्तावन बुडकुलो मिडिया म्हणलें यूट्यूब चॅनल चलोवन आसा. आमकां वर्गणी जावं जाहिरातां जावं वा कोणी पदर मदर आदार ना, तुमीच आमकां आदार. आमकां तुमी बळवंत केल्यार, आमकां आदार दिल्यार आमी आनीक चड परिणामकारी रितीन पत्रिकोद्यम आनी लोकां केंद्रीत पत्रिकोद्यम आमी चलोवन आयल्या. प्रजाप्रभुत्वाची मौल्यां उखून धरचें मिसांव आमी कसलेंच पक्षपात नासतना चलोवन आयल्या. ह्या खातीर तुमी आमकां मजत दिल्यार आमी आनीकी परिणामकारी रितीन बळवंत जावन वावर मुंदारूंक साध्य जाता. आमच्या बँक आनी गूगल पे नंबराचो विवर आमी सकयल डिस्क्रिप्शनान दिला. तुमी बऱ्या मनान उदारपणी आमकां आदार दिजे म्हणून हांव तुमच्या लागीं विनंती करता. देव बरें करूं. फादर, CODPक 50 वर्सां भरली. ह्या संदर्भार कितें भोगता तुमकां? CODPच्या 50 वर्सांच्या संपूर्ण तोळो अभिमान भोगता, तृप्ती भोगता. आणि DSCच्या आदल्या देवादीन बिसाहेब बाजील सालोदर सोजान ताणें आरंभ केलो संस्थो. मस्तू निस्वार्थी डिरेक्टरांच्या कार्यदर्शींच्या आनी मुखेलपणाखाल मस्त अभिवृद्ध जाल्लें पळोवन दुर्बळांक ह्या संस्थेंतून मस्त बरेंपण जाल्लें पळोवन दादूस काय भोगता, तृप्ती भोगता, संतृप्ती आसा. आतां CODP त्या काळार 50 वर्सां आदीं आतांचे तसली सवलतां नासल्या काळार एक दूरदृश्टी दवरून सुरवात केलो संस्थो. सो तवळ कितें ध्येय आनी उद्देश आसले ते साकार जाल्यात म्हणून भोगता. 50 वर्सां आदीं हो संस्थो प्रत्यक्ष जावन डायरेक्ट हळड्यांक पावलो. दुर्बळ्या लोकांक बसवतो, भुंय नातिल्ल्या कुलकारां बसवतो, बीडी कार्मिकां बसवतो. तशें दुर्बळ्यांचे चिंतापता विरोधी डिरेक्टरांच्या मोतींत आसलें, CODPच्या संस्थेचे धोरण आसलें ते आराम. आमी तशेंच तें काम आतां आराम जावन आसा ते पोंता पावलां. लोक म्हणटा CODP म्हळ्यार एक व्हडलो पयशांचो संस्थो, कंडावटे पयशे आहात खंय, फॉरेन फंड येतात खंय, खंय की एका काळार म्हळ्यार सुमार वर्सां आदीं 10-20-25 वर्सां आदीं फॉरेनांतावन मस्त फंडींग येताले, मस्त प्रोजेक्ट्स आसताले. आनी तवळ आमकां सरकारची धोरणां रुली रेगुलो सुलाभ आसल्यो. एका काळार आसले चिंता पता मुंदरला काही मलगड्यांनी सांगलें बरें उतर तोंडाक काय म्हणटात उलोवन तितलो अभिप्राय मुंदोरण आसा. बट तसलो संस्थो पयशांचो संस्थो न्ही, फिनान्शियल इन्स्टिट्यूट न्ही. लोकां तावन पाद्रा तावन फिरगजे तावन दाणी तावन आयिल्ल्या पयशां तावन आमी चॅरिटी करना आसा, बरें काम करना आसा. दुडू हा संस्थो आनी दुडू आसलो संस्थो न्ही. बट तरी एक अभिप्राय आसा वय मस्त लोकांक कुमोक इसान येता पळय येताना ताच्या मोतींत आसचे तेजे वास्तव वय म्हळ्यार म्हजे लागीं बसून विचारचें आनी आतां म्हाका कुमोक जाय घर बांदपाक शिकपाक म्हळ्यार हांगा कुमोक रेडी आसा म्हणल्यार बरी एक दुडू जोमो आसा म्हणल्यार चिंता भास. तुवें सांगिल्लें सामा लोकांचे अभिप्राय जनरल टेंडन्सी आसता. मदर तेरेसांनी सांगलें ती व्हडल्या व्हडल्या विदेशांक आनी बरो वचून मस्त फंड्स आनी बाळणी येताले. तवळ लोकांनी विचारचालें तूं कित्याक ग्रेस्तां लागीं येता, ग्रेस्तां लागीं ग्रेस्तांनी मात दिल्यार आमी दुबळ्यांक दिवंक जाता. सो तुमी त्याच प्रमाणे एक चॅनल जावन दुडू हाडून माध्यम जावन आमी दितात. ओके. आतां फादर तुमी CODP मुखांतर कोणाक आनी खंयच्या रितीन कुमक करतात? CODP मुखांतर आमी खंयच्याय
गांवचो जावं दितोय दुर्बळो म्हूण आमकां कळल्यार ताची मुळावी गरज आहा पळय ती खंयची म्हूण आमी पारखून पळयता. तो व्यक्ती ती व्यक्ती आमच्या लागीं बसतना आमकां कळटा. आतां चिंतया भुकेच्या आतां समस्येन आयल्यात जाल्यार ती वखदाक गरज आसा जाल्यार वय आनी एमर्जन्सी बिल इतले आयल्यात आस्पत्रेंत आसात त्या मनशांक पळयतना तें कळटा तांची वास्तव स्थिती. तशी ती कोणी जावं दी ती खंयच्याय गांवची आमी तसल्यांक तुर्त स्पंदन करता. सोडत एमर्जन्सी केस जाल्यार तक्षण आमी आसले आमचे कितें आसा पळोवन आमी बजेटी प्रकार एका गरजा इतले बजेट म्हूण आसता इतले पयशे आयले बरें ते आदाय त्याच गरजे खातीर आमी तशेंच ते सांबाळ दवरता आनी तक्षण ते आमी दिता. ताका मस्त गळाई करना आनी कोणीय जाता बेनिफिशरी. बट सोडाव तूं आमच्या देशाच्या फिरगजेंच्या लोकांक सीमीत जावन आमी चड कुमो करता. कित्याक म्हळ्यार आदाय फिरगजेंत आमकां येता फिरगेचे दाणी तावन येता. DSS एक अधिकृत संस्था जाल्ल्यान DSS काय तुमकां फंडिंग दिता. वय DSS आतां पळय आतां लँटन कलेक्शन प्राजीत कळाचें कलेक्शन बिसायब जनावर बिसायबांत सेवे खातीर दुर्बळां खातीर खर्च आसता तो एक दुडवा कुमोक पूण बिसायब ती आमकां दिता CODPक दिता आनी CODP मुखांतर DSCचो आदार जाता. DSC दिता आदार मेळटा. ओके. आतां फॉरेन फंडिंग काय स्टॉप जाला की सेंट्रल गव्हर्नमेंटान. फॉरेन फंडिंग डायरेक्ट सेंट्रल गव्हर्नमेंट बंद करना पूण आमी ती मजत फॉरेन जावन हाडटाना आमकां मस्त बंद अडी शर्तां घाल्यांत. खंयच्याय डोनरान शीदा खंयच्या बँका मुखांतर आमकां दान दिवंक जायना तांणी आमकां दान धाडूंक जायना. आनी मेन RBI फॉरेन एक्सचेंज मेन ब्रांच आसा SBI बँक दिल्ली त्याच बँका धाडिचे आनी डॉलर आनी युरो त्याच रुपार धाडिचे तांणी कन्वर्ट कर धाडूंक जायना. तशें म्हणटाना आमचे तावणी मस्त पत्र वेव्हार जावंका त्या डोनरा तावणी मस्त पत्र वेव्हार तांकां त्या होम मिनिस्ट्रीक आनी RBI बँका दिवंक आसा आमच्या फॉरेन एक्सचेंज बँका वय फेमा रूल आसा तशें आसा. फॉरेन एक्सचेंज मॅनेजमेंट एक्टा प्रकार वावर चलता देखून फॉरेन तावण डायरेक्ट बंदड आमकां घालना फॉरेन डोनेशन येनो म्हणून पूण इनडायरेक्टली आसता कडिवाना आसा आसा चड आसा. आता कोणी दानी या कोणी संस्थे या लोक या इंडिविज्युअल कोणी CODP या दुबळ्यांक तुमच्या मुखांतर मजत करच्या खातीर कोणी मुखार येता जाल्यार एक व्हड आयवाज दिता जाल्यार तांकां कितें बेनिफीट आसा. तुवें म्हणचे लोकल कोणी एकलो दिता हांव CODP मुखांतर म्हणजे इतले आमचे पयशे दिता सो तांकां ह्या टॅक्सांत इन्कम टॅक्स रियायती आसा येस आसा आसा. कित्याक आमचो संस्थो आदाय रियायतीक वळख जाल्लो संस्था म्हणल्यार आदाय रियायती आमच्या संस्थेक कोणें दान दिल्यार तांकां तांच्या आदायांत रियायती मेळटा. ती मान्यता आमकां दिल्या वय वय आमच्या टॅक्साकी एक्झम्पशन आसा आनी कोणी डोनेशन दिल्यार तांकां रियायती मेळटा. बट त्या रुली प्रकार ती मेळटा चड मेळना ती कशी रूल आपले इन्कम टॅक्स रूल त्या पर तांकां रियायती मेळटा. वय वय. आतां तुमच्या तावन येदोळ पर्यंत आतां तुमच्या अवधेर पळोवचें जाल्यार तुमकां चड माहीत आसा. आतां एका वर्साक सादारण कितलो आयवाज सकड योजनांक म्हणून दिला तुमी येदोळ. तुवें म्हणचे दान जावन गी दान जावन हय आसूंक पुरो दान वा रीण दितात न्हू तुमी शिकपा रीण म्हणून सादारण एक ಒಟ್ಟು आयवाज कितलो शिकपा रीण जावन फाटल्या 2013 वर्सा तावन सुमार 26 करोड दिला 26 करोड रीण दिला वय. आनी हर एक वर्सा आमी चॅरिटी खातीर सुमार 60 लाख वर्साक आमी खर्च करता दुसऱ्या उद्देशाक. आतां सडावत आतां मुख्य जावन म्हणचें जाल्यार एज्युकेशनाक दुबळ्यांक हायर एज्युकेशनाक मायकल सोजान एज्युकेर म्हणून निधी सुरू सो ताचे वरवीं जायत्यांक आदार जाला खंडीत. आतां तुमी एज्युकेशनाक दितात ते रीण दिवचे तुमी न्हय गे वय वाडी रयत. आतां ताका एलिजिबिलिटी जाय जाल्यार एका कॅन्डिडेटाक कितें बरें आसा फॉर्मेलिटीज कितें कोणी एकले एप्लाय केल्यार ताका तुमी कली प्रोसेस प्रोसिजर कशें बरें एप्लिकेशन ओके मागीर मानदंडा बरें जालें. तूं कितें म्हणटा म्हळ्यार आतां वाडी रयत रीण दितना आमी खंयची बरा येता म्हाका हांव हायर एज्युकेशन करता म्हाका इतले रीण जाय फीस आनी बरा सो तुमी तांची कली एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया पळयतात. ओके. सुरवातेर
वाडी रयतरीन म्हणटाना वाड आमी काण घेना सो असल आमकां पाटी एजस पडटा त्या खातीर एक नियम या उद्देश कितें म्हळ्यार सगळ्या आमच्या भारताच्या भुरग्यांक आमकां दिवंक साथ दिना अशें आसा की आमच्या कोडियाळ देशच्या भुरग्यांक आमच्या उडपी देशच्या भुरग्यांक आर्थीक सामाजीक रितीन फाटीं उरलेल्या पूण बुदवंत हुशार आसलेल्या भुरग्यांक मार्क्स क्रायटेरिया आसा मार्क्स क्रायटेरिया आसा वय उंचले शिकप जाय जे हायस्कूल प्रायमरीक दिना PUC दिना डिग्री BCom BSc प्रोफेशनल कोर्स आनी मास्टर्स मागीर प्रोफेशनल कोर्साक आमी दिता वय एक मार्क्स बरे आसा जे आनी एक आमची BPL कॅटेगरी साधारण 3,25,000 भितर इन्कम आसचे तसले कुटुंब आसा जे वय वय ते पुरो दाखले सबमीट करूंक आसात मार्क्स कार्ड आनी एडमिशनाचे वय वय आनी तांणी फीज भरूंक आसा आनी प्रोफेशनल कोर्स जाल्यार नीट सीट एग्जाम भरून तातूंत रँक येवंक जाय आनी गव्हर्मेंट स्कॉलरशीप तांणी अर्जी घालूंक जाय थोडे फावटी गळाय जाता त्यातूर मेळचें ना वय तशें ही प्रोसिजर आसा आनी एक सिलेक्शन कमिटी आसा ताका कशें करता आतां कोणी एकलें एप्लिकेशन दिलें तुमी तें वरवणी कशें करता ती अर्जी वरवणी आमी कशें करता म्हळ्यार कॉल फॉर करता पिरगेजा पुरा आमी सुचान दिता नोटीस दिता कागदां बरयता आनी पाद्र्यापांचो मस्तो प्रोसो आसा कमिटीचो फिरगेजेसांचो बरोबर प्रोसो आसा सो फिरगेज वारी खबर गेल्या तशें आमकां अर्ज येतात ऑनलायन अर्ज येतात एटॅचमेंट कशें पुरो ताका फॉर्मेट कितें बरो आसा तें पुरो आमी ऑनलायन आमच्या वेबसायटींत आमी धाडटा फिरगेजे वर थंय अनाउन्समेंट जाता आनी फिरगेजे ते कमिटी आसा ते थंय सिलेक्ट करून फॉरवर्ड करण्याची शिफारस दिवन आमकां धाडटात उपरांत आमच्या हांगा एक कमिटी आसा एज्युकेर CODP एज्युकेर कमिटी म्हणून पॅनल आसा आनी ते व्हरून पळयतात पुरो डॉक्युमेंट त्या गरजेचे पुरो माहीत आपणायतात दुसरो मूळ आतां म्हणून ऑथेंटीक जाय जे म्हळ्या खातीर कित्याक म्हणून आमची चॅकलिस्ट आनी त्या प्रकारस अर्जी आयल्या गी या तातूंत सूक माहीत आसा गी ते पुरो व्हरून पळोवन तांकां कॅन्डिडेट्सांक पेरंट्सांक दापोवंक इंटरव्यू काडयता आमी तोळ त्या इंटरव्यूंत आमकां सडो तो भुरग्याची एलिजिबिलिटी कळटा पेरंट्सा समेत वय वय ताच्या उपरांत आमी असले कॅन्डिडेट आमी सिलेक्ट करून आमी प्रेजेंट करता आनी तशें बँकांत तांकां इंटरेस्ट फ्री लोन मायकलाच्या कुमके मुखांतर मायकल सराच्या कुमके मुखांत मेळटात ओके ते एक माहिती दिया आतां एकलो एलिजिबल जावन तो सिलेक्ट जालो ताका तुमी लोन दितात सो ते लोन कशें दितात तुमी कॅश दितात तांकां बँक लोन दिता बँक लोन बँकाचे प्रोसिजर पुरो फॉलो करूंक आसा इंटरेस्ट फ्री लोन वाड मात ना वाड तो आमचो मानेस दानी इतल्या वर्सांतून सुमार 26 करोड पळय ह्या बऱ्या कामा खातीर विनियोग करून इट्स ए रियल बिग इन्वेस्टमेंट ह्या भुरग्यां दुर्बळां खातीर वाड काणन आसतना इतले अमावंट ह्या भुरग्यां खातीर विनियोग केल्यात त्या रितीन बँका मुखांत ही वेवस्था चलोवन आसा ताणें दिले वट्ट कितले 26 करोड वय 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 सर मायकल सर तुमकां एक हॅट्स ऑफ आमच्या समुदायाच्या आनी हेर गरजेवंतांक प्रत्येक ह्या एज्युकेशनाक तुमी दिल्लो आदार होगळीक आनी शाबासकेक फावो व्हडलो नमस्कार तुमकां त्या खातीर आतां फादर येदोळच्याक तुमी वट्ट कितलो लोन दिला म्हळ्यार लोन दिला म्हणजे की कितल्या भुरग्यांनी असो एडवांटेज पळय लोन हांवें सांगलें सादारण 26 करोड सुमार 3,300 भुरग्यांक इकुमोक लाभल्या फावल्या येदोळ वय आतां तांकां 3 वर्सां सर आमी ग्रॅज्युएट जाल्यार 3 वर्सां दिता इंजिनियर जाल्यार 4 वर्सां डॉक्टर्स 4 वर्सां शिकप जावन तांणी फाटीं दिवंक शिकप जाल्या उपरांत फाटीं दितात की दिला फाटीं दिला येदोळ सादारण 18 करोड फाटीं दिला कित्याक म्हळ्यार आमी असल दिजेत आणि बँक वय आणि बँका मुखांतर आमी थंय असल फावत करचे कित्याक म्हळ्यार वाडत इतल्या व्हड बापान दाण जावन भुरग्यां फावो जाताना असल आमी दिजेत पडटा देखून तशें सो ओके रिटर्न्स बरे आसात इल्ले लूपहोल्स आसात कळ्ळे रिकवरी सगळ्याचे तुमकां गोत्ता आसता पळय पूण सडाव जावन आसात बरी रिकवरी आसा आनी हांवें म्हळें न्ही पाद्र्याप तांची कमिटी आनी फिरगेजेवर फॉलो अप करतात आणि आमचे आता हे ग्रोथ रेट कशें आसा आता तुमच्या ह्या स्किमा रिकवरीची म्हणजे की तुमी शिकपाच्या अंतू कोण तांचे शिकप सडाव संपयलां सगळ्या भुरग्यांनी बरें करून संपयलें यशस्वीन संपयलां थोडी फावटी सर्तीक शिकप जाय जे पडटा थोडी शिकवण आसात आनी मुस्तना कामार आसात तुमी आतां दिता आसतना तांणी दुसरी मजत काण गेला जाल्यार तुमकां कांय ऑब्जेक्शन आसा ना
अभ्यंतर ना म्हळ्यार आमी आतां एक चिंत्या 50 to 60% आमी कुमो करता म्हणजे चिंता सगळ्या शिकपाच्या खर्चाक उरलो वायू आसता आनी काणगी जेतो पडटा वा हेर खर्च आसता देखून तसले काही अभ्यंतर ना दुसरो खर्च करनोचो म्हणलें काही तसले चिंता आपणा आता अशें हायर एज्युकेशन काण गेल्ल्या पैकी सादारण एक अंदाजे प्रमाणे एक खंयच्या कोर्साक भुरग्यांनी एप्लाय केल्लें वता शिकप जोडल्लें म्हळ्यार मेडिकल जावं पुरो इंजिनियरींग दुसरें मास्टर्स आनी पॅरामेडिकल कोर्सेस एक सादारण कितले भुरगींक विंगड आसा विंगड म्हळ्यार आसा बट म्हाका आतां कितले म्हळ्यार एक विभागाक कितलीं भुरगीं काय म्हाका सांगूंक इल्लें कशें जाता आसा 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 सगळ्याक आसा वय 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 आसा आसा सगळ्या फिल्डाक आसा आसा ओटू 3300 भुरगीं म्हळें पळय हांवें इतल्या भुरग्यांक 2013 कुमोक मेळ्ळ्या सडवत इंजिनियरींग येतात इंजिनियरींग भुरगीं सड येतात वय वय मेडिकलाक गेले आतां डॉक्टर जाल्ले आसात आनी सडवत आर्ट्साक आतां प्रोफेशनल बेस्ड कोर्स जाले ओके मास मिडिया जर्नलिजम तसल्या पर आसा बट चड प्रिफर करचे आमी वय वकालता खंडीत येस आसात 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 आनी हेर तुमी आतां हेर लोकांक सादारण दुबळ्याक जनरल लोकांक तुमी वेगवेगळ्या रितीनी तुमी कुमक करतात मजत दितात ते खंयच्या पराक वय सामा आमी आतां मस्त शिकपाविशयान उलोवन आसा हेर म्हळ्यार वखदांक आस्पत्रेच्या खर्चाक मेडिकल एड मागीर तांच्या गरजे खातीर चिंत्या काणा न्हेसनाक घर रिपेरीक तसल्याक आका एज्युकेशनाक हेल्थाक काजर जाता आनी थोडे फावटी बापाच्या भुरग्यांक काजर जावं की खर्च मस्त आसता तसल्या गरजांक विविध इतर गरजांक आमी दिता ते तुमी चॅरिटी करन वय आनी एक तुमचे व्हडलें येवजन गरामांचें मोगा नवळो म्हणून एक तुमी स्पेशल एक कार्यक्रम आयोजन केला त्या विशयान इल्लो विवर दिता मोगा नवळो येवजन आमी आयोजीत केल्लें कित्याक म्हळ्यार आमकां CODPक एक आयवज निर्दिश्ट म्हणून जायच एका फलानुभवीक DSCGच्या सगळ्या कुटुंबांत आमी फिरगज कुटुंबांत सिलेक्ट करता आनी एक दोगांनी पळय आमकां 200-300 अर्जो येतात 200 येदोळता येयल्यात आनी थोडे आतां आमी इल्लेशे थोडो ते रावा म्हणा नातर अर्जो येवनूच आसात तर इतले अर्जो म्हणटना आमी सुमार 2.5 लाख आमी CODP दिवंक आसा मायकल सर 1.5 लाख ताचे तावन एक घराक तो दिता एक नव्या घराक भूय दिला येदोळसो 75 घरांक नव्या घरांक दिला 56 दुरस्ती केल्या कुटुंबांच्यांक दिला 3 करोड लगभग आयवस्थाने दिला आता आमच्या तर्फेन आता मोगा नवळो कित्या खातीर आमी आयोजीत केला म्हळ्यार CODPक दुडवा कुमोक जाय पडटा दुडवाची सयत जाय दुड जाय पडटा ह्या खातीर मोगा नवळो म्हणून येवजन केला इंडिया भितर या भायर फॉरेन आसल्यांक इंडियाच्या लोकल अकाउंटाक तांच्या कुटुंबा मुखार दिवयेत या इंडियाच्या डोनरांनी कोणी या कामा खातीर गरबांच्या कामा खातीर दान दिवच्या खातीर आमी मोगा नवळो एक नळो सिंबॉलिकली वय तांणी आमकां तो घेवचो आमच्या थंय परचेस करचो म्हणले बरी एका नळ्याक वॅल्यू आमी बांदला सिंबॉलिकल वॅल्यू बट इट इज रियल तांणी आमकां एका नळ्याक 10,000 दिवंक आसात तशें एकाच डोनरान सगळीं घरां बांदून दिवंक जायना म्हळ्यार थोडे कडेन तितले पयशे नात डोनरा लागीं तोड ये मोगा नळ्ळे म्हणल्यार ल्हान दान संग्रह करचें एक अभियान जावन आमी त्या टायपार आनी गुडी हाडला म्हणल्या भाशेन आमी एक अभियान केलां आनी हातून मुस्तुदानी सक्सेसफूल जाला मुस्तुदानी ही खबर आयकून दायजी वर्ल्ड टीव्हीर हो विशय पुरो आयकून दान दितात दिवन आसात आनी ही खबर आयकून घरा म्हणजे येवजन म्हणलें सगळ्या DSCG भायर सुमार लोकांक हो विशय कळला देखून थोडे दानी ह्या व्हॅल्यू विचार कितें करतात तांच्या फ्रेंड्सांक सांगून आतां एक असो विशय आसा की एक दानी म्हणटा सुमार एक 500 घरांक आपूण एकलोच कुमो करता म्हणटा घरा बांदून बरे अभिमानाचो विशय थोडे फावटी 4 जण सांगाता मेळोन दितात थोडे फावटी एकलो दाणी जाल्यार इल्लो मोठा दिवस येता बट सगळ्यांक तशें दिवंक जायना आमकां जितले अर्ज येता ना देखून डोनेटेड टायल विथ दी स्मायल 1 टायल 10,000 एटलिस्ट म्हणलें एक अभियान आमी केलां ते मोगा नवळो म्हणलें तें अभियान आतां चलतेर आसा आतां वट्ट कितल्या घराबांचें एक फायनलायज जालां हांवें सांगलें न्ही तुका 200 अर्ज आयल्यात 75 मात घरां आतां संपल्यात नवी घरां
संपल्यान गे वय ती संपल्यान परफेक्ट कंप्लीट जाल्यान ओके आता ते घराबांच्या ಒಟ್ಟು तुवें सांगलें अंदाज म्हळ्यार आमच्या DSC समीक्षा काडल्या प्रकार सुमार 500 कुटुंबाक घरां ना त्या विशयात येता. आनी दुरस्ती ना ಒಟ್ಟು म्हणटाना हांवें तुका आणि तें सांगलें आता तुमच्या मुखांतर आयिल्लें म्हणजे आता तुम्ही ताका एक कशें तुमी कोणाक बरं सिलेक्ट करतात आता घराबांचे कोणाक बरं सिलेक्ट करचें काम पिरगेचे जावन जायचे तांणी करचें ताणी करचें सिलेक्ट गायडलायन्स म्हणून ना आसा गायडलायन्स आमी तांकां दिता ओके हे आता CODP म्हळ्यार देशचे घराबांचे योजन आणि तुमचे सेम एकाच चॅनल म्हळ्यार कशें म्हळ्यार जालें बिसयबाचें DSCचें योजन होय आमचो जुबले वांगा बंगराळो जुबले आसा CODP सो देखून ह्या सुवाळ्यार आरंभ करया म्हळ्यार बरें चिंता बिसयबान दिलें देखून DSCचें दुर्बळ्या कुटुंबा गरबांचें योजन CODPच्या बंगराळे उत्सवाच्या उडासा कोणा आयोजीत केल्या आतां चालू जावन आसा मुखारसून आसा तुम्ही तांतू आसात आवय आमच्या मुखांत काम जावन आसा संस्था मुखांतर आनी आमकां मायकल सरचे एडवायझर्स आसात व्हॉलंटियर्स आसात आनी कमिटीचे अधिकृत संदे आसात आमी सांगता म्हळ्यार हें काम करता तुम्ही एक्सपेक्ट केल्लें आयलात येदोळ कुमोक आयल्या तशें हांव आतां 75 घरां कंप्लीट जाली ओके तेंचा विचारचार आसलो आता घर बांदूंक म्हळ्यार आता घरचे बांदूंक मस्त असतात पूण तुमी कशें सिलेक्ट फिरगजांनी म्हळें पूण आता मसाणांची घरां आसना सामा आमी चेकलिस्ट दिता चेकलिस्ट कशें म्हळ्यार एका फिरगजेक 9 घरां बांदचें येवजण अर्जदार एकलो एका फिरगजेक 9 घर दुर्बळ कोणा जाय म्हणून सिलेक्ट करता आनी एक अर्जी आमकां पास करना आमकां दिवचे गरीब पेरी जाल्यार 2 अर्ज्यो थोडे फाटी कितें जाता थोड्या पॅरिशांत तांकांय कश्ट जाता ते पॅरिश वायज 1 लाख सिलेक्ट करूं थोडी 3-4 आसतात सो आसात देखून ते कालें करतात आमचे चेकलिस्ट व्हरून पळोवन ते थंय फायनलायज करतात तरवटी 4-5 अर्ज आयल्यो आसात आमची चेकलिस्ट कशें म्हळ्यार स्वंत जागो आसाचे दुर्बळें कुटुंब आसाचे आनी पिडेस्तां मस्त वर्सावर एक पिडेस्तां आसा जाल्यार सामाजीक आर्थिक रितीन मस्त फाटी उरले आसात जाल्यार आनी मस्त भुरगीं आसात पूण आर्थीक आदाय ना स्वंत जागो आसा ताचे उपरांत इल्ल्या दिवस तांचे लागीं आसा बरें मोहन आसा घर बांदचें म्हणून तांकां इंट्रस्ट आसा आनी फिरगेजे वर कमिटीन तो सिलेक्ट केला जाल्यार कुटुंबा खंडीत जावन फिरगेजी कुमो करता म्हणून चड गरजेवंता वय आनी मोती बीन अंगविकल अशें आसल्यार तांकां चड प्रिफरन्स दिवन फिरगेजे येता तांकां अर्ज येतात आमचे चेकलिस्ट आदारसून ते फायनलायज करतात अर्ज असलो अर्ज या आता जागोनांतल्यांक तुमी जागोनांतल्यांक हे योजने दोळ आमी ओळख करूं ना कित्याक म्हळ्यार जागोनांतल्यार जागो खाणगेन दिवच्या परतना इवाज दिवचे जाल्यार आमकां आमचें बजेट कॉस्ट चडटा देखून आमी ते योजन करूं ना हे दोळ तशें करूं ना ओके फादर तुमी एवढं मेन्शन केलें थोड्या वर्सां आदी नवो विस्पा आयल्या उपरांत सगळ्या देशाच्या रेखा फिरगजेच्या घरांचे कुटुंबांची तांची आर्थीक सामाजीक समीक्षा काडिल्ली तो सर्वे कितें जाला तुमकां कांय त्या सर्वेन ताळे एक विशय वस्तू घरां म्हणजे योजन घरां जाय म्हणलें मस्त घरां दुरस्तेक करची घर जावं म्हणलें समीक्षांत तांणी सोदून काडलें म्हळ्यार ते विशय तायले कळोन आयले पळय आनी ते 9 घरां जाय म्हणून घरांत नात एक घराचें जालें मागीर हेर तो विशय तो म्हळ्यार हो विशय आमकां दिला सामाजीक रितीन घरां बांदूंक कुमो करचे वय त्या समीक्षेंत मेन विशय CODP मुखांतर जारी करूंक आता हेर मस्त गजाली आसात सकड संगती सामाजीक आर्थीक आनी हेर मस्त गजाली आसात त्या विशयान DSCन ताच्या विशयान कांय हे विशय आमच्या DSCच्या परिशदेंत चर्चा जावन आसात ताका विविध आयोग आसात विविध समित्यो आसात हे विशय तोळ चर्चा जावन ताच्या त्या विभागाक म्हणून बिसायब कुमो करूंक योजन घालत आसा वय आनी बिसायबा सडो जावन दुर्बळ्यांची उदरगत आनी कोणी सामाजीक आर्थीक रितीन फाटी उरल्यानंतर कुटुंबा समेत तांकां बरें करीचे समाज बरी करीचे DSCचे देवाच्या राजाचे मिस जावन ते दुर्बळांक आसाचे म्हणलें बरें चिंता ते आसात सो विविध रितीन जारी जावन तो अंतर ते योजन आसा चड इंट्रस्ट काण येता आनी थंय आयल्यार मेडिकलाक चॅरिटीक म्हणून सावन मस्त दुडो कुमोक दिवन आसा येस वडली तुमी सांगलें भलायकी विशयांत आतां DSCंत आदल्या विस्पाच्या जिबल्या वेळार भलायकी निधी म्हणून सुरवात केल्ली सो ताची आतां तुमी हांगा दितात आनी त्या भलायकी निधीची थंय थोडे फावटी पाद्राक डायरेक्ट थंय DSC कागदां धाडटात
वही म्हळ्यार त्या पिडेस्ताक तो कुटुंबाक तितलो दुडू असो गरज आसा की तितलो आयवाज आस्पत्रेची बिल्लां फारीक करूं थोडे फावटी पदराक तो कितें करता थोडे फावटी अर्ज थंय धाडटात तशें गरज दिसल्यार शिफारस दिवन तो बिसाक थंय तांकां मोग करता नंतर सोडवत हांगा आयले हांगात ती आमीस विनियोग जाता डुप्लिकेशन दोन पटी दोन कडेन जायना बारी उणें भोव अप्रूव कित्याक पदरा पण एक लेटर बरोवंक आसा पळय ते पदरा आमकां बरयता जाल्यार आमकांच बरयतात टू द डायरेक्टर CODP टू द बिशप मँगलोर डायस तशें सडाव वचून डुप्लिकेशन आसना पूण थंय म्हळ्यार ते तुमकां लागू जायना पूण थंय देशाच्या भलायकी निधींत मस्त उणें आयवाज दितात आनी तांकां मस्त सतायतात म्हणून आयको मेळटा म्हळ्यार आतां एकलो एमर्जन्सी हॉस्पिटलाक एडमीट जाताना ताणें ताच्या कुटुंबाचे कोणी आयल्यार प्रत्येक तांकां लागशिल्लें जाल्यार ओके मस्त पयस तांतोडी येतात फक्त तांकां तुमी विगाराचें लेटर हाडचें तें हाडचें प्रत्येक फावटी धांवडावचें हॅरसमेंट करचें म्हणून आमकां मस्त आयको मेळटा म्हळ्यार मेडिकल इन्शुरन्स एडवायजर्स आनी आसतात तांचे लागीं वयले मस्त केजी आसतात सो तशें म्हळ्यार दिवचें मस्त उणें ताचे वयरी हॅरसमेंट आसता म्हणून खंय सर खंय आसा DSCच्या भलायकी निधीच्या समितीन थंय विचारूंक गेल्ल्यांक तशें त्या विशयांत खंय आमकां आमचो हांगाचो अनुभव कशें सांगचें म्हळ्यार हांगा कोणी आतां कागदां हाडून येतात थोडे कशें जाता म्हळ्यार कागदां सांगता डॉक्टराचे लेटर बिल्लां आस्पत्रेची पदराचे रेकमेंडेशन केल्ले लेटर आनी ती गरज पळोवन तो मनीस आईन मनीस की त्या फिरगे समज जालो की ते पळोवन आमी व्हरून पळोवन दिवंका तर फाल्यां सकाळीं आमकां गव्हर्मेंट आमकां कित्या खातीर वो संस्थो अस्तित्व काडून इनकम टॅक्स एक्झम्पशन दिवन चारिटी कर म्हणून ते निर्देशन दिवन रुली प्रकार वो संस्थो चलोवन रोज म्हणून आमकां निर्देशन दिलां की ती रूल आमी पाळीचेच पडटा चारिटी दितानाय कुमो करतानाय देखून आमी सडाव जावन चॅक करता व्हेरीफाय करता थोडे फावटी झेरॉक्स लेटर हाडले आसा कॉपी थोडे फावटी 2024 म्हणून बरयलें आसा चित्त करून 2022 लेटर दिलें आनी थोड्या पिरगेच्यांनी पदरा पण लेटर दिलां पदरा तो थंय ट्रान्सफर करून दुसरे कडेन आसा आमकां कोत्ता खुद्द तशें आसा तशें म्हणटाना आमकां कळटा पार्टी फोर्जरी आसा म्हण कळटा आनी हांव चिंता आमच्या देशांनी जायती कुमो गेल्ली आमकां गोत्ता आसा आनी थंय गेले हांगाचे चड आयवाज दिल्लो म्हाका कोता आसा खुद्द म्हाका अणभव आसा कितें म्हळ्यार आमी हर एक आयवाज दिल्लो हेरांक पब्लीश करता आमी काय म्हणटा चारिटी आमची जाल्यार कितले टोटल इनकम म्हणून आमी ते फायज करता देखून थोडे फावटी फिरगेचे वर काय म्हणटात अर्ज गेल्ल्यो तांकां त्या अर्जदारांक आयवाज दिल्लो आसा आनी आमच्या गांवांक आयला सडव जावन तो दडतोच थंय देशांत म्हणजे आमच्या सुमार चड आयवाज दितात तशें थोडे फावटी व्हेरीफाय करून आमी दिवचें पडटा गुत्तू ना आनी कोणाक कितें मेळटा अभिप्राय एक वैयक्तीक अभिप्राय आसतात म्हाका कांय म्हज्या गांवांक हांगा तावन CODP तावन तशें दिवना या कित्याक दिवना म्हणलें डायरेक्ट म्हाका कोणें म्हण एक एप्लिकेंटान सांगल्यार म्हाका ताचेर उलोवंक जाता या हांवें दिवना जाल्यार वैगीन म्हाका व्हेरीफाय करूंक जाता सडोत आमी कोणाकय पाठी धाडूना थोडी भेंडलो कथा न्हू जस्ट एक ते अर्दवें एक लेटर हाडून येता तेंचें एडमिशन कार्ड तातूंत कांय ना थोडे स्क्रिबलिंग करून वखदां म्हूण दितात वखदांक नाका इल्लेशे पुरमूळ येता हांगा येता इल्ले पिवन इल्ले बरीत पूण पयशे जाय म्हणटात मागीर कालें करचें 2 पराच्या वेळार येतात थोडे फावटी तांकां खाले 50 रुपया दिवया म्हूण बघता आमकां 50 दिल्यार ती कितें 50 100 म्हणून थोडे अकाउंटाक लगेच झगडचें आसा मागीर थोडे आमी सांगचें अरे तू सदां येता हप्ते पटी येता तुका आमी दिता न्ही दिनासतना तुका धाडूना तशें मिसयूज करचे आसतात म्हळ्यार थोडी फावटी गरज एक आसता सांगतना तांची गरज दुसरी खंयच्यान आमकां कळटा ती हांगा सांगतात वखदां हाडचें वखदां न्ही तांकां वखदाची गरज न्ही तशें आसतना इल्लेशें सत्राय सांबाळचें पडटा आमी आतां तुमी आतां इतले आतां लेखपाक तुमी कशें मुखार लोकां मुखार दवरतात तुमचे आमी दिवची चारिटी आमी एक आमचे जनरल बॉडींत आमी एन्युअल जनरल बॉडींत आमचे सगळे अकाउंट इनकम टॅक्सा दिवंक आसा जनरल बॉडींत आमी प्रेजेंट करूंक आसा आनी
आनी आमकां पाद्रा पांगाणी पुरा इगर्जांक इंटरनॉस म्हळ्यार आमचें एक हें आसा लेटर आसा वय त्या लेटरांत कितली चॅरिटी खंयच्या खंयच्या उद्देशा दिल्यात म्हणून आमी त्या बुकांत आमी फायज करून धाडटा आनी सोडोत पाद्रा बी ते सांगतात म्हळ्यार लोकांनी कितले आमकां कुमोक दिल्या पळय आतां लँटन कलेक्शन आमकां सुमार हे पटी सुमार एक 70 तावन 80 लाखा भितर लँटन कलेक्शन आमच्या लोकांनी दिल्लो आसा ती ती एक दादोसकेची गजल आमच्या सुमार चॅरिटींक दुर्बळ कुमोक एक आयवास आनी सगळे लोकांनी दिल्लो आयवास प्राजीत काळार देखून तो कितलो आयला म्हणून आमी ह्या आमच्या देशेच्या माहित पत्रा मुखांत सांगता हांव आनी पाद्रा बी थंय सांगतात कित्याक म्हळ्यार ते सगळे आमकां धाडचे पयशे इगर्जे घालून दिवचे सो लोकांक फायज एनावन्स करूंकूच आसा पाद्रा सांगतात CODP खातीर त्या पिरगे इतलो इतलो पयसो दिला म्हणून मागीर टोटल सगळे पिरियदान आमकां आयलो आमी सांगता टोटल कितलो आयलो म्हणून आनी लास्ट जून एंडाक जुलयात ऑगस्ट आमी माहित पत्रार टोटल कितलो आमी मार्च मुसर खर्च केला पळय पिरियडिकल आसा गे तुमचे मॅगझीन वर्साक एक पटी आसा तातूंत पयस करता आमी वेबसायटान पयस करता वय वेबसायटान तरी एका म्हयन्यांत FC तावन पयशे येयले आमी पयस करूंक आसा आमचे टोटल चॅरिटी एन्युअल अकाउंटाचे आमी वेबसायटान घालता कोणाक कितें वेबसायटान पळोवंक जाता वेबसायट कितें तुमची www.codpindia.com खंयची माहिती थंय तुमकां कम्युनिकेशन आमचे सगळे आमी योजना काय करता पळय थंय सगळो व्यवहार आसता नोटीस बोर्ड म्हणून आसता न्यूज आसता न्यूजान आमी घालता आसता तुमकां एप्लाय करूंक आनी परत वय वय प्रोसिजर पुरो आसा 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 वय फादर आतां ओके आनी थोडी गजाल म्हळ्यार एक दुरसणे पुरो आसता तुमी आतां मेन्शन केलें थोडे म्हणटात आमकां दिवंक ना थोडे ते हांगा बरा उसारतात आजकाल उसारूंक जायतीं माध्यमां आसात सोशल मिडिया आसात सुमार जाणांनी सांगचें आयकता पळोवंक मेळटा आमकां दिवं ना आमी गेल्ले आमकां तिरस्कार केलो मागीर आमकां दुसऱ्यांनी बरें करून मजत दिली म्हणून तसली गणितां जाल्यांत कित्याक म्हज्या डायरेक्ट गामान केदोळ तसली गणितां येवनात आयलां जाल्यार थोडे कितें म्हणटात तांचे अभिप्राय ती खासगी आनी वास्तवीक जावं पुरो बीन आमी चिंतचे कित्याक म्हळ्यार एकल्या की ताच्या जिणेंत थोडो अणभव जाता आनी थोडी तांणी अभिप्राय सांगची तांकां अभिप्राय सांगूंक हक्की आसा ती अभिप्राय सत गी निंगी सारकी गी निंगी म्हणून म्हाका एक ते तीर्माण दिवंक तीर्प दिवंक हांव भोंवणी हें जायना म्हाका तीर्प दिवंक पूण गजाल कितें म्हळ्यार आमच्या संस्थेंत न्हू येवच्या हर एका पयशांक आमी त्या त्या प्रकार रशीद दिवन त्या त्या प्रकार लेख आमी ते फायज करूंक आसा तशेंच ते खर्च करूंक आसा नियमां पाळूंक आसात आनी आमचें ऑडिटींग आनी स्ट्रिक्ट जाता ऑडिटींग जाल्यार ट्रान्सपरंट जावन आमी त्या त्या साहित्यान त्या त्या जाग्यांनी आमी ते फायज करनासता आसा देखून आतां फॉर एग्जाम्पल आतां एज्युकेर लोन म्हणचें आतां एज्युकेर लोन म्हणटा ते वाडी रहित लोन पूण लोन असल पाटी येजेत आमकां आनी लोन पाटी येजे जाल्यार आमकां थोडी शर्तां पाळेचे रिकवरी रेट आमकां गरज न्ही गी एक इंट्रस्ट फ्री दिवचें ते एक व्हडले विशय कित्याक मोस्सान एप्लिकंटी आमकां सांगतात आनी आतां अर्जंट तुमकां दिवंक जाय आमकां अर्जंट फादर आमचे ऑलरेडी एडमीट जाला भुरगो फीज बांदून आनी इसरला कॉलेजीन ताका आमी सांगचें सद्याक तुमी रीण काडाल ना फादर थंय इंट्रस्ट आहा बँकांत म्हणटात गजाल कळ्ळें की आतां थंय चिंती आमी अर्जंट दिवंक जायना म्हळ्यार आमी खंय फाटीं धाडलां जावं की पुरो या मागीर परवा या म्हणून जावं की पुरो आमचें आणकी स्टार्ट जावना जावं पुरो तो वळ कशें जाता म्हळ्यार तुजे वाटेन पळय बँकान जर तर इटलीश कट्टुनिटीची रूल आसा जाल्यार कट्टुनिटू शर्त आसा जाल्यार आनी थंय वाड दिवन रीण काडी जाल्यार हांगा वाड नासतना आमी रीण दिता पळय थोडे फाटी आमी थोडी रूल कांय बेजार जालां जावं पुरो होय म्हळ्यार ते फॉलो करूंक इल्लेशे कश्ट जाल्ल्यान तांणी मागीर तिरस्कार तशें सांगलें जावं की पुरो रूल वय पुरो रूल थोड्यांक तशें जालां जावं पुरो बट सडव जावन आमी कितें करता हांव एक तिजन हांव आयल्या उपरांत कोणाक कितें समजलेलें दिवंक अशें दिता बट बरें ताका आयकोण ताका समाधान करून वास्तवीक परिस्थिती हांव सांगता तुवें फस्ट सांगलो म्हाका उडो आसा COD म्हणून मस्त दुडो आसा मस्त दुडो आहा म्हणून हांव ताका सांगता दुड कितलो आनी कशें पुरो आमची कामां जावना आतां कितें खर्च आहा पुरो हांव सांगता जायना तांकां समजयता हांव तांकां समजलां मागीर कितें आसल्यार हांवें एक विनंती करची कोणूय कोणाक कांय सांगूंक आसल्यार आमकां सांगल्यार खंडीत जावन आमकां सुदरोवंक या आनीक बरेंपण करूंक अवकाश आसा एकटी जावन आमकां खंयच्या रितीर सांगल्यार आमकां बरें सडोत बरें उलयतात शिफारस बरी दितात पाद्र्याप सिस्टरां आनी मस्त लोक आयलो बरें उलयतात आमकां खुशी जाता आयकूंक आनी कितें सुचना आसल्यार आमकां दिल्यार आमकां एक डायरेक्ट दिल्यार आमकां बरें जाता कुमोक करूंक आतां तुमकां फिरगा जवार ह्या जाकांनी कशें तुमकां सहकार ह्या संगतीन फिरगोचेर आतां अर्जो परत दिता ना
बरे करून ते बरोवन वास्तविक परिस्थिती तांचे उलोवन इंटरव्यू काण घेवन अर्जदाराडे मागीर ते बरोवन आमकां दितात प्रिलिमिनरी काम ते करतात ते क्लीन करतात देखून आमी पाद्रबाचे लेटर आयले या पिरगेजे तावन कमिटी तावन कोणी आमकां फोन कर सांगले असले जे गरज या थोडे फाटी ते अर्धे काम जाल्ले अर्धे काम जाल्ले बरे समा पिरगेच्यान थोडे फाटी ते ऑफिशियल गुरकार थोडे फाटी आयले तांकां आपोवन हाडना तांणी इंटरेस्ट केल्यार केल्यार आमकां म्हजे अर्धे काम जाले बरें तुवें सांगले बरें म्हाका फक्त हे जेन्युइन केजी वय तशें म्हणून वय पाद्रापातान बरो सपोर्ट आसा न्हय आसतना आतां लंडन टायमार वय लोकां सांगून लोकांनी आनी भारी एक भक्तीपणान बऱ्या कामा खातीर सीओडीबीक काबारान घालून दान दिवचे आपाळे ते विशेष थोड्या फिरगेज्यांनी दान आयले म्हाका विशेष दिसता फाटल्या 3 वर्सां हांव न्हू ते एमावंट सोडूनच आसा फिरगेजेवर ओके वय वय आतां 21, 22, 23, 24 पळयता न्हय 3 वर्सांनी अमाउंट कलेक्शन वय सीओडीपी म्हळ्यार चॅरिटी पर्पसा खातीर वय वर्सा एक वर्सा वय चॅरिटी पर्पज आनी एक वर्स म्हळ्यार बीस साहेब नमी अर्था खंयचो खंयचो उद्देश म्हणून अल्टिमेटली DSCG वेचे ते अनुदान त्या खातीर इयरमार्क्ड केल्ले चॅरिटी खातीर DSCG खातीर बीस साहेब खंयचो खंयचो उद्देश म्हणून सांगता सोडोत आमचे कॉमन चॅरिटी ते काल म्हणटात डिलीट करूंकूच जायना वैगिनी हेल्थ इश्यू केदाळे आसचे ते वखदा खातीर एमर्जन्सी ताचे उपरांत एज्युकेशन एज्युकेर हायर एज्युकेशना मात आमी हेल्प करता पूण मागीर हायस्कूल प्रायमरी त्यो मस्त गरजेवंत आसात थंय नासतना आमी सुमार एक 10 ते 12 लाख तशें आमी दिता प्रायमरी हायस्कुला ते आमी सीओडीतून डायरेक्ट दिता म्हळ्यार डायरेक्ट म्हळ्यार या लंडन कलेक्शनाची एक वांटो तशी हे थोडे उद्देश निर्दिश्ट आसतात परमनंट ते वय ते करेक्ट ओके विगाराचें म्हणटाना थोड्या संगतीन काल जाता म्हळ्यार आतां परिस्थिती कितली कशी आसा म्हणून म्हाका गुतना पूण आमी खुद्द पळयलां थोड्या केजींनी काल जाता म्हळ्यार थोडे विगार सहकार दिनात थोड्यांक आतां रेकमेंडेशन लेटर मस्ट मू सडाव जावन मस्ट पूण ना तरी उरले थोडे दाखले आसल्यार आमी दिता थोड्या फाटी काल जाता म्हळ्यार थंय त्या फिरगेजेन कालेंगे मनस्ताप गे कालेंगे कालेंगे आसता पॉलिटिक्स आसचें सडावत थोडे फाटी फादरापी रागेश्ट आसलो आसूंक की पुरो तशें कांय तशें दिनासतना कांय अशें रिजेक्शन जाल्लें अवकाश हांव सडव जावन आमी तुका सांगलें पळय डॉनी हांव तांचे टायम काणी घेता म्हणून सडवत आमी आमच्या स्टाफाक सांगलां असले पुरो चॅरिटी खातीर येतले डायरेक्ट हांव ना जाल्यार थोडी जायना ऑफिसान म्हळ्यार हांवें थोडे फाटी आतां एका फिरगेजेचो सांदो तो फिरगेजेंत आसता लेटरात जाय जे म्हणून आसा की आतां फाटी फोन कर न्हू ओलो मनीस तुमच्या फिरगेजेंत आसा की वय की मागीर वेरीफाय करचें आसा हांवें करचें आसा केलां थोडे फाटी करियत न्ही वय करियत एमर्जन्सी वेळार वय आनी थोडे फादरापी आसना थोडे फाटी सांगूंक जायना फादराप लेटर दिनात तुमी सांगूंक जायना थोडे आसना ते देखून आख्खो तुर्त गरज बाब तोड तो हांगा येताना देखून हांवें सांगलें न्ही तुका दोण्यावन तो बसून तांचेर उलयता फ्लेक्सिबल आसचेच पडटा आमकां समजता उलयताना हांवें सांगलें सडवत एमर्जन्सी केस पळय आसतना व्हडली आमी कट्टून शर्तां पळयना सडतोड करचें पडटा ह्या इतल्या तुमच्या वर्सांच्या अनुभवांत गेलें मंडवनाची गजाल इन्सिडेंट म्हणी घडिल्लें आसा मांडवण म्हळ्यार आतां काय लागता गरजो सोडून आसात मनशाच्यो गरजो मुळाव्यो गरजो म्हणचे हांवें खर्च वाडोवन येता खर्च वाडोवन येता मुळाव्यो गरजो आसा पळय तो कितले 1000 वर्सां नासल्यो की त्यो सत्त आसात आनी त्यो सोडून येतात वय हांगा सोडोत हांगा लोकांनी आमचे मेडिकल बिलां खातीर आनी एज्युकेशना खातीर आमी कांय डायरेक्ट जावन खंयच्या पेपरांनी फायज करून एज्युकेशना खातीर अर्ज दिया हांगा स्कॉलरशीपाक दिया म्हणून सांगना तरी 150 130 अर्ज येवन जाले तुमचो येतात देखून ते मंडे बेच्चेचे हांव म्हणना बट इतल्या लोकांक भुरग्यांक म्हळ्यार आमकां चॅलेंज जाता ते कशें वता तितल्या भुरग्यांक आमी हेल्प करी जेत थोडे आमकां बेजार जाता एमावंट उणें जाता की म्हणजे आमचे बजेट आसले प्रकार आमी दिवचे न्ही तशी बरें चॅलेंज मंडे बेच्चे जाता थोडे फाटी तरी देव आमकां सांडून घालना कित्याक वताय दुर्बळ्यां खातीर पापांच्या खातीर काम करतना आमचो लोक आमची DSCG एक दान दिवच्यांक बारी फेमस तो एक बरें एक चरित्र आमच्या DSCG आसा आमच्या लोकांक आसा लोकांच्या बरेपणांत थंय तो अभिमान आमकां आसा पाद्र्या भंगाणी आमकां संस्थ्याक
आता खंयची आमच्या संस्थे कितें अभिवृद्धी जाला जाल्यार लोकांच्या हय, हय. त्या बऱ्या मना वरवीं आनी पाद्र्यापांच्या मार्गदर्शन पाद्र्यापांचो एक कोट संबंध आसले वरवीं देखून आमकां दाणी आमच्या फिरगज कुटुंबाच्या लोकांनी दान दिताना हेर वॉलंटियर डोनर्स थोडे आसात खंय सद्दू गद्दल विला म्हणटा पळय आवाज करनासतना आयले दिले आमच्या अकाउंटंटाच्या ऑफिसाक गेले दिले आमचे लागीं आमकां कळना थोडी दिवचे आसात. हय आता तुमच्या तान काण गेल्ले स्पेशली एज्युकेशन युथ एज्युकेशन जावन मागीर कामाक रिकतात तांकां फाटी दिवयात तशें जाल्यार आनी रिण्णी तांणी कांय खुशेन आमकां ह्या संस्थान आमकां मस्त बरें सवाल ते सवाल बरें आसा. तशें कांय वॉलंटियरली दिवचे आसात आसात म्हळ्यार आमी तांकां एक वर्स एक लेटर बरोवचें आसा वय वय तांचें शिकप कितून पावलें काम मेळ्ळें गे इतले इतले हांगा ताणें कुमोक दिल्या कशें आसा मस्तू वय थोड्यांनी दिल्ले आसात पाटी दिल्ले आसात. आमकां ह्या वर्सा मस्त आमचो वावरी हावजींग म्हणून आमी चड काले मंडपेचे करनाले कॉन्सन्ट्रेट करनाल्या आमचे स्लोली आमी आमच्या दानीक आमी कुमोक केल्ल्या मनशांक तांची एक हालत परिस्थिती आमी विसरचे पडटा कागदां म्हाका तांचेर उलोवण थोडा दिवस ती जावन करतात की थोडी दितात वय तेंच वॉलंटियर डोनेशन म्हणटा पळय थोडे वॉलंटियर डोनेशन येता आमकां प्रत्युपकार वय वय येता आनी सडोच CODP म्हळ्यार एक बरो संस्थो सुमार वर्सां आदलो म्हळ्यार सडोच लोकांक वता आसा आनी तुजें आतां एक सादारण ग्रेट म्हाका खुशी दिसता तुमी जावन तूं ह्या संस्थे विशयांत अभिमान सरसो हांगा येवचें ह्या संस्थ्याक आमची एक इंटरव्यू काडूची आमचें तशें माध्यमा मुखांतरच आमच्या संस्थेचें बरेंपण हेरांक कळचें वय सूख चिंता पासता वय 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 आनी म्हाका बघता तूं ह्या उद्द्याक जगतो मनीस म्हणून बघता विक्षकन फादर विन्सेंट म्हजो एक 20 वर्सांत हांव क्लोज फ्रेंड म्हण येत आनी तितल्या मातनी तो आमच्याच गांवचो बेळतंगाडे गडाय वारोड आमचो वारोड एक वय वारोड आमचे शेजारी फिरगज गडायपत्र तुमकां गोता गडायपत्रा कडेन गेल्यार आमचें घर दिसता गडायपत्राच्या मुळांत ते कित्याक म्हणटा म्हळ्यार इंदोभट्ट फिरगज असो ह्या जाक ती एक दुबळी फिरगज आनी एकदम हळ्ळी पश्चिम घाटाच्या मुळांत तसो भोंवार तो पदराबाक त्या कुटुंबांत त्या गांवांत आयिल्ल्याक कश्ट दुबळीकाय समस्या इत्यादी सगळे बरी वळख आसा तशें जाल्ल्यान असले एक जबाबदार सांबाळूंक सुक्त म्हणून बघता न्ही बरें तुवें बरें उलयलें म्हजे खातीर पूण कितें आमकां जबाबदार दिली आमी ती प्रामाणीकपणान पाळीची कित्याक म्हळ्यार DSAचे मिसांव आमी करता एक जबाबदार खाण गेल्या उपरांत ते कितें वावर करीचे म्हणून म्हाका दाळा बघचें ती जबाबदारी आमची कोणें आमकां खंयच्या जबाबदारी खातीर धाडलां आतां बिसाईबान आमकां ह्या प्रामाणीक सेवेच्या जबाबदारी खातीर धाडलां म्हणटाना प्रामाणीकपणान सेवा करचें आमचें कर्तव्य तें कित्याक सगळो विश्वास आमचेर सोडला आमचेर दवरला देखून आमी तो वावर करीत पडटा. फादर हेर गजाली सांगच्यो जाल्यार आतां आमच्या क्रिस्तांव समुदायांत ताच्या पयलीं आनी एक सवाल आतां तुमी मजत दितना फकत क्रिस्तांवांक या जात धर्म पळयनासतना आमी जात धर्म पळयनासतना कुमोक करूंक आसा ते आमकां गव्हर्मेंटान निर्दिष्ट निर्देशन दिवन आमकां ते आमचे केले सर्टिफिकेट सोसायटी रेजिस्ट्रेशन रिन्यूवल करची ती आमच्या निर्दिष्ट धर्म आमकां दिवंकूच जायना म्हळ्यार सोसायटी आमची तशें मेंटेन करूंक जायना आमची अकाउंट स्क्रुटिनी आमचे काय म्हणटात आमी करचें काम स्क्रुटिनी जाता व्हेरीफाय जाता आनी रेजिस्ट्रार एका वर्सा चेक करतात आमचे सगळे रिपोर्ट चेक करतात देखून आमच्या रिपोर्टांत आनी आमी केल्या कामान तांकां कळटा की आमची कुमक आली काय म्हणटात एका धर्माक समुदायांनी आमच्या उपनियमान आमच्या बायलॉज म्हणटा पळय नियमान ते आसा सोसायटी म्हळ्यार मेंट फॉर ऑल लायक इज अ डेमोक्रेटीक सिस्टम आनी आमकां एक साचन आमी निर्देशक आसा आमी निर्देशकांनी कांयचाचे तो सांबाळ काय म्हणटात डिविडेंड शेअर तशें करूं कांय करूंक ना केवल सोसायटी खातीर सगळ्या लोकां खातीर येता येवना आमी आतां घर कुमोवक आतां नवी घरां म्हणचे आतां थोडी कुटुंबां आदीं तावण आसली म्हळ्यार मागीर आमच्या सांगात आसचे आमच्या समुदायाक आयिल्ले तसल्या कुटुंबाक आमी दिल्ले आसा आमच्या बेलतांगड तेणे आमच्या थोड्या मूडभितर तेणे इशीन नव्यान आयिल्ली म्हळ्यार आदीं तावन ती आमच्या कुटुंबा सेरोडली आमच्या समुदाय सेरोडली आसात तसले कुटुंबां पळोवनूय आमी कुमोक दिला आनी हांगा हांवें तुका सांगलां न्ही वेणलोका तावण हांगा गव्हर्मेंट हॉस्पिटला तावण तरोटी लोक येवचो आसा थंय जात धर्म कांय ना सोडो घरचे तशें रेकमेंड करतात हांगा चिकमागडूतान येतात आसण जावन येतात थोडे फाटी फादर आमच्या समुदायाच्या विशय येताना आमी ते एक
व्हडले विशय ती व्यापक म्हणटा हांव कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम्स आनी सिवील सर्विसांत आमच्या एस्पेशली युथांचे इनवॉल्वमेंट बारी उणें आसा अवेरनेस ना म्हणणी आसा ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमच्या घरांत मात न्ही शेजारा गांवांत देश राज्यांत कितें घडटा सगळ्यांक कळीत जाता पूण जाल्यारय आमी ह्या संगतींत मस्त फाटीं आसा आमचे समुदाय सो त्या संगतींत तुमी तरबेती आनी प्रारूप दिल्लें बरी आयकलां त्या संगतींत काय तुमी एक कितें केल्लें आसा ह्या संगतींत आमच्या समुदायाक तुवें सांगलें सिवील सर्वीस आणि उत्तम नागरीक जावन सरकार इलाक्या मुखांतर समुदायाक प्रभावीक जावन काम करचे आमचे तरणाटे जायचे म्हणून आनी तातूंत अभाव आसा आमच्या समुदायाचे एक व्हड विकनेस म्हणजे हांव ते सत म्हणून म्हाकाय बघता म्हळ्यार व्हडले नागरीक जावन ऑफिसर जायना जाल्यार आमी सामान्य नागरीक जावन प्रबुद्ध नागरीक जायचे आनी एक सामान्य विशय आमकां कळीत आसा जे म्हणून हांव चिंता त्या मट्टाक आमची भुरगीं आमच्या समुदायांत सामान्य ज्ञान इल्लो उणो म्हणून दिसता म्हाका कित्याक म्हळ्यार इंट्रस्ट ना आमकां इल्ले फिल्मी संवसार आनी इल्लेशे सिंपल विशय गल्फाचे विशय हे खंयचे खंयचे विशय आमकां गरजेचे दिसतात बट करंट अफेर्स म्हणटा पळय जनरल नॉलेज ती आमकां सडोत त्या दिसाचे विशय आमकां कळीत आसना कळीत थोडे फाटी आसना देखून केवल सिवील सर्वीस हायेस्ट त्या पावंडाची तरबेती तुमच्या पयलें आमच्या भुरग्यांनी हायस्कूल प्रायमरी लेवलार केवल पाठ बुक सीमीत जावन आपणायला फावण हांव म्हाका बघता फिरगजे वरती एक आंदोलन जायचे त्या बऱ्या कामा खातीर आमी वावर केल्लो आसा मस्तू आसाक दाखयले आसा हर एक फिरगज्यान ते आतां मस्तू वावर जावन आसा कॅरियर एडवान्स प्रोग्राम म्हणून ल्हान भुरग्यांक प्रायमरी हायस्कुलाक तरबेती दिवच्याक आमी मस्त उत्तेजन दिल्लें आसा पदरापांकी सुचन दिलें आसा आनी मस्त पदरापांनी कॅम्प भुरग्यांचे कॅम्प धाडा असले जन्म दिले आसा बट ती थोडी सीमीत अवधेक हांव चिंता आमच्या भुरग्यांनी आवय बापायन इंट्रस्ट काडचे पडटा थोडी फाटी घालपाक वयच्या खातीर ओवरसी शिकच्या खातीर हांगा खाली शिकयत म्हणल्यार चिंता पासा दुसऱ्या गांवांनी वचून शिकच्या खातीर हांगाच शिकोवन भारत कशें बरो करियत भारताची पॉलिटिकल एनालिसीस पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कशें आसा सोशल स्ट्रक्चर कशें आसा हांगाचे समुदाय खंयचे खंयचे तांचे पैकी कशें कशें आसा म्हणल्यार की एनालिटिकल चिंता पेजे तर हांव चिंता फिरगजे वर्त ती तरबेती इस्कालां आसात आमकां समज जाली इस्कालां तावन तूं ती तरबेत जायचे ताका आमी कुमो करूंक येदाळय तयार वय आमच्या तर्फेन आमकां एक प्रोजेक्ट आसा आतां चिंता तातूंत नर्सिंग भुरग्यां खातीर ते पयशे विनियोग करीचे म्हण आसलें तो प्रोजेक्ट दिल्लेशें ताचे ऑब्जेक्टीव चेंज केले ते चिंता हांवें सांगलें तुवें सांगलें बरें सिवील सर्वीस त्या भुरग्यांक तरबेत करचो संस्था आसा एलोशियसांत थंय आमची कातोली भुरगीं येतात सो म्हजो दोळो थंय गेलो या म्हळ्यार त्या प्रोजेक्टा कुशीन तुवें कशें सांगलें की त्या सिवील सर्वीस तरबेती जोडच्या भुरग्यांक जायचे म्हणून थंय हांवें सांगलें की आमी एक मिनिमम पर्संटेज हांव सांगना सगळे फिजाचे 80,000 थंय फीज जाता तितले दिवंक जाता म्हणून आमी एक 20,000 ईच एक वर्सा एक 10 भुरग्यांक मेनली आमच्या भुरग्यांक समुदायाच्या भुरग्यांक दिता म्हणून आमी सांगलें आनी ते तो वावर जावन दिवन आमी आनी एलोशियस कॉलेजान आमकां मस्त प्रोत्साहन सपोर्ट मेळटा बट हकीकत घालें म्हळ्यार क्रिस्तांव भुरगींत एक 10 करी जे भुरगीं लिस्टेड मेळ्ळे जाल्यार कश्ट जाता थंय एडमिशन म्हळ्यार ती हुशार आसलीं भुरगीं जाय आमकां आमी केवळ कोणा एका भुरग्याक 20,000 दिवन तो भुरगो थंय सिवील तरबेतीच्या मट्टा पावना तर या एटलिस्ट प्रिलिम्स बरोवंक जायना तर देखून आमी सांगचें आसा 10 भुरगीं हुशार आसलीं बट इकॉनॉमिकली कमिटेड आसलें म्हणून देखून 10 भुरगीं आमकां मेळ्ळे जाल्यार आमी मेयांत सांगल्यार आमकां जून एंड जुलय जाता ना ती लिस्ट मेळटा तूं चिंत बेगीन एडमिशन आमकां मेळना तुवें सांगलें तें सत आमची भुरगीं पुराक सांगचें जाल्यार म्हाका एक उडास येता आमच्या समुदायाचे एक तीक म्हणयत निरोड्याचे मिशाल क्विनी डिकोस्टा त्या भुरग्या विशयान हांगा तुमच्या CODP ISTन दिल्ल्या एका ट्रेनिंगात एका भुरग्यान एक वायट कमेंट केल्लें म्हाका रिपोर्ट जाल्लें म्हळ्यार तुमकां उडास आसा की तुमी आसल्यात नातुलो बट ते हांगा आयला ताचे विशयान बरी अभिप्राय आसा न्ही ताच्या विशयांत ट्रेनिंग दिता आसतना एकल्या एका मोडी विद्यार्थी एका चेड्यान उबें रावन म्हणलें की तें कालें ताणें पयशे दिवन तें एग्जाम पास जालां तें जॉब ताका मेळ्ळां म्हणून ताणें तें सांगलें तें ताच्या आवयन म्हाका सांगताना ती म्हणजे मस्त क्लोज आसा तांची इंटरव्यू हांवें केल्ली सो ते तिका मात्र न्ही म्हाकाय तें मस्त दुखलें आमचे भुरगे असले एका चीप लेवलान कमेंट करतात एका ट्रेनिंग सेशनांत म्हळ्यार ते एका त्या पर्सनल एका व्यक्तिगत मनशाचे म्हणून न्ही
आमच्या ओवरऑल समाजांत तर एक चिंता एक काही इम्बायब जाला म्हणून म्हाका बघता म्हळ्यार ते सिरियसनेस ना तशें एक पब्लीक स्टेटमेंट दिवचें म्हळ्यार एक एकदम तेका म्हणटात आय कॅनॉट बिलीव सो म्हणटाना आमची परिस्थिती खंयच्या लेवलार आसा म्हूण कळटा न्ही बट ते मिशेल हांगा आयिल्ले ताका पयलाच्या पयले भुरग्यांक ताचे जावन प्रेरण मेळना ते विशय ताणें प्रेरण दिला पूण थोडे कोणी एकलो तशें सांगता जाल्यार ताणें तितली कश्ट वावंट त्याग साक्रिफीस मिनत काडून तितल्या वर्सांचें शिकलां ताचें मोलत गोतना पयशे दिवन कोणी पासांवचे जाल्यार ते तितले पयशे दिवंक ताका दिवंक आसल्यार ताणें थंय वचचें म्हण आसा की म्हळ्यार एक सेन्सलेस कमेंट आनी ताका मस्त दुखोवंक पुरो तें ताका कळ्ळें ताणें म्हणजे आवय म्हणजे सांगता म्हणजे भुरग्याक ती आयकल्यार ताका कितलें शाक जायत म्हणून तशें म्हळ्यार आमच्या भुरग्यां लागीं युथा लागीं थंयली मनस्थिती आसा म्हणटाना म्हाका तें मस्त सत्य सांगता म्हाका मस्त दुखलें तें आतां तुवें उलयतना म्हाका उडास आयलो इंडिविज्युअली सांगचें न्ही पूण एक जनरल एक चिंता तें बरी बेजाराची गजाल फादर हेर तुमी आतां म्हळ्यार आतां तुमचे एक तुमी कितें बरें कार्यावळ करना आसात योजना आसात त्या भायर हेर कितेंय आतां 50 साली आतां मुखार कितेंय आमी सोडवतो विमेन एम्पावरमेंट म्हणटात महिला अभिवृद्धी सबलीकरण म्हणजे तांकां एम्पावर करूं आनी एक हळडली आनी एक बरी स्त्रियो मुखेली जावं सामाजीक आर्थीक रितीन राजकीय रितीन आमच्या इंडियांत लो पर्संटेज लिडर्स आर विमेन तुका बरें कोता तुवें ताचें विश्लेशण करताय तूं बरयताय लेखना मिसाला ती दवरचें पडटा पळय देखून आमी चिंतचें या आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपा मुखांतर आमगे विमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट आसा जाता तितले व्हडले तावन ग्राम पंचायत तावन विमेन लिडर्स जे म्हणून पॉलिटिकली इम्प्रेसिव्ह इकॉनॉमिकली सोशियली एक लिडरशीप क्वॉलिटी आसली लिडर्स एमर्ज जायचे आनी आमी त्या दिशेन तरबेती दिवचे म्हणलें चिंतप आसा आनी दिवणूच आसा तें काम करना आनी दुसऱ्यान आमचे परिसर उरोवच्या खातीर परिसर संरक्षण करच्या खातीर माती संरक्षण करच्या खातीर उदक संरक्षण करच्या खातीर आमी वावर करना आसा आमची म्हणली तरी समितीचे सांदे आसात आनी प्लास्टीक निर्मुलन या रियुजींग आमचे इको बेंच प्लास्टीक म्हणून ते बरी कॉन्सेप्ट बरी पॉप्युलर जावना सुमार इस्कल आनी आमच्या फादर मुलर्स हॉस्पिटलांत आनी इंजिनियर कॉलेजींत आमी वावर करना आसा तुमी हेर संघ संस्थे आनी इस्कॉलां संस्था संगी तुमी आमी सांगाताका वावर करना आसा सांगाताच स्कॉलरशीप योजन आनी चायल्ड स्पॉन्सरशीप म्हणून एक झॅकोस्लावियाक जॉय फॉर सुवर्स बेल्जियम पुरा ह्या भुरग्यांक कुमोक मेळना ती योजना आमी मुंद वचून व्हरतले हांव आमच्या DSAच्या आनी उडपी DSA दुर्बळ्यां खातीर ही प्रयोजन आमी मुंद वचून व्हरता ओके ओके आतां आमचे क्रिस्तांवांत जायतीं संघटना आसात रचना आसा उद्यमीचे संघटन मागीर कास्क म्हणून आसा कॅथलीक एसोसिएशन ऑफ सावथ केनरा तशें हेर थोडी संघटना आसात कॅथलीक सभा आसा तुमच्या आतां मदें कांय कॉपरेशन कॉर्डिनेशन जावन कांय कसले स्किमां केल्ले आसा कास्क संस्थो आमकां तांच्या स्कॉलरशीप डिस्ट्रिब्युशना आपयता आनी सोडॅलिटी इमॅक्युलेट फंड सोडॅलिटी SVP आमी पुरो सांगाता मेळून गरबांच्या योजनांत सांगाता काम करना आसा सांगाता काम करना आसा आनी सोडावत कातोली सभा ह्या विशयांत आमचे कडेन गरबांच्या योजना विशयांत विचार विनिमय आमी केला सडव जावन हांगासर येतात आमी सांगाता काम करूंक बरें म्हूण दाखयतात आनी वय आमी सांगाता काम केल्यार मात्र हांव चिंता मस्त बरें पळोवन सोमार समुदायाच्या जणांक वगडणार भलाय विधेयक आनी सुमार समुदायाच्या लोकांक मेळचे बरी करूंक काम करूंक सुलभ जाताना आमी चिंतचें ते एक बरें चिंता अभिप्राय तुवें विचारले कित्याक म्हळ्यार CODP म्हणून एक 50 वर्स संस्था म्हणून पुरो आमकां करूं जाता म्हळ्यार साध्य ना तें गव्हर्मेंट इनवॉल्व जाता खंय हेरां सांगाता देखून ते बरें चिंता तुजें आमी सांगाता काम केल्यार खंडीत जावन मस्त बरेंपण करूंक जाता ओके आनी एक मुख्य विशय म्हळ्यार आतां युथांक तुमी शिकपाक मदत दितात तशें सांगात आतां हॉस्टेल आमच्या भुरग्यांक जावन दी आनी वर्कर्सांक हॉस्टेलां बारी उणी आसा ना म्हणना सेंट क्रिस्टोफर एसोसिएशनाचें हॉस्टेल आसा रुजाई हांवें तसो एक वंटो जावन आसलो एक वर्सां थंय रावलां आतां तसली हॉस्टेलां आनी आसल्यार आमच्या युथांक शिकप जोडूंक जावन दी या मागीर कामाक लागतल्यांक रावंक एक उण्या दरीचीं हॉस्टेलां तल्या विशयांत कांय चिंता पटेलां एक्चुअली आमच्या संस्थेंत हॉस्टेलां आस्पत्र्यो आनी दुर्बळांक कुमोक जावची खंयची योजना खंयची संस्था उगाडी येत
प्रोवायडेड वी गेट काल प्रोजेक्ट्स आनी फिनान्शियल बॅकअप एड हॉस्टेलाच्यांक म्हळ्यार आमकां आतां CODP दोन उद्देशा खातीर मात्र आमी चॅरिटी दिवंक जाता नाल्यार आमच्या इनकमा टॅक्स पडटा सोशियल आनी एज्युकेशनल देखून हांवें म्हणचें पळय आमच्या CODP शिकपाक आमी सुमार रितीन कुमो करूं आसा म्हणून सांगून सोशियल म्हळ्यार गराबांच्यांक हाका वखदांक पुरा देखून हे प्रिलिमिनरी उद्देश आहेत आनी ह्या उद्देशा खातीर आमी आमचो आदाय इन्वेस्ट करूंक आसा पूण हॉस्टेलाच्या म्हणटानाय ते दुर्बळाची काल परिस्थिती अभिवृद्धी करूंक वता इंडिविज्युअली जर तर तशीं भुरगीं कांय आयल्यार शिकपाक म्हूण सांगून तांच्या गरजा म्हूण सांगल्यार फॅमिली असिस्टंट म्हणून आमी दिवयेत पूण एक हॉस्टेल तूं उगडच्या खातीर ह्या हॉस्टेलाच्याच संस्थाक आमी इतलो वर्साक एक दिवयेत म्हणून येवजण करीचे जाल्यार आमी येवजण मांडीचें पडटा दुडू सयत आमकां मेळचे बरी आमी प्लॅन करचे पडटा निमाणे फादर आतां मस्त व्यवहार तुमी दिलो जायतो वावर तुमचे तावन जाते आसा जायते माहिती आमच्या विक्षकांक मेळ्ळी म्हणून हांव फाती येता निमाणे तुमचे उतरां कितें डॉनी हांव केदाळ्यारी आभारी जावन आसा वो संस्थो सेवा संस्थो दुर्बळांच्या उदरगते खातीर सामाजीक शिकपाच्या गरजा खातीर दुर्बळ्यांक कुमो करूंक आदार असो संस्थो देखून म्हजो संदेश या म्हजें निमाणें उतर कितें म्हळ्यार उपकार बावडीचें उतर सगळ्या दाणींक आमची एजन्सी आसा प्रोजेक्ट एजन्सी तांकां आनी हे सगळो संस्थो आनी हो सगळो संस्थो चलोवंक मार्गदर्शन दिवचें आमच्या अध्यक्षाक कोडयाल देशच्या बिसायबा तशेंच आमचे वॉलंटियर्स डोनर्स आसात फिरगजे वर आमचो लोक कुटुंबां आसात दान दिवची फिरगज विगार आसात तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा विक्षकांकी देव बरें करूं म्हणटा तुका शाबासकी म्हणटा हांव तशेंच श्री मायकल डिसोजानी कुटाम आनी ताचे सलाहदार त्या तांणी हांवें सांगलें पळय ओड मापान सेवा कामाक दुर्बळांच्या अभिवृद्धी खातीर दुर्बळांच्या मूलभूत गरजां खातीर ताणें ओड आयवज विनियोग केला आनी ताचे वरवीं मस्त लोकांक मस्त कुटुंबाक रीच जावचें काल म्हणटात तांकां वय तांकां फावो जावचें कुमो फावो जावचें बेनिफिशियरी फलानुभावीक कुमो फावो जावचें बरी कारण जाला श्री मायकल आनी ताचे कुटुंब देखून सगळ्यांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा तुका डॉनी शाबासकी म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तूं एक विभिन्न सृजनशील आनी क्रिएटीव मनीस तुजें एनकावंटर डॉनीस एनकावंटर म्हणटा म्हाका बेन दिसलें आतां कशें म्हजें एनकावंटर जाता की हांव खंय पावता म्हणून तूं बरीं बरीं नांवां दिता आनी केदांय क्रिएटीव आसताय म्हाका कळिता तुजी वळख सुमार वर्सां जावन आसा आनी म्हज्या लागीं तूं थंय हांव एका फिरगेत आसतना तूं मस्तपटी येता उर्व तुवें म्हळें तूं मस्तपटी येतालोय आनी तशें थंय वळतान तुजें बरपां वाचता तूं क्रिएटीव नेर दिट्टा निरंतर म्हणटात पळय तशें स्ट्रेट फॉरवर्ड बरयताय विश्लेशण करताय आनी तुवें तूं म्हळ्यार बुडकुलो म्हणलो एक वेबसायट करना तातूंत पोल इंडिविज्युअल पोल ओपिनियन पोल्स आसा करताय दुसरे काय म्हणटात क्रिएटीव न्यूज आयटम्स हाडटाय टॉपिक्स हाडटाय सोडवता हांव वाचता तुजी बरपा वाचता आनी तुवें इंडिविज्युअली स्टार्ट केलां म्हणटाना म्हाका खंडी जावन बगुल्लें तुजें तें बरें काम म्हणून हांवें तुका प्रोत्साही दिवचें म्हूण म्हाका बगतालें ल्हान मापान कुमो करूंक केदाळ्यारी हांव तयार आसा आनी तुका बरें मागता एक तरणाटो आनी आमचे एक कातोलीक समुदायांत एक जर्नलिस्ट निष्पक्षपाती बरोवपी आनी अभिप्राय उसारचो आमच्या डेमोक्रेटीक इंडियान ते गरज अभिप्राय आमी निष्पश्ट रितीन स्पश्ट रितीन अभिप्राय उसारचे मात न्ही ते धैर्य आमकां आसाचें आनी समाज रुपीत करचे भशेन आमी चड वावर करचे आमी कितें जाल्यार बरें करीचे सोड न्हू एक समाज एक खंयच्या एका कोणशा पोवची आनी आमचे वरी कोणाक नश्ट रावन समाजीक पाड जावचे बरी आमी काम करूं जायना वय देखून तुका हांव बरें मागता तुज्या मिसावाक budkulo.com लांबजियो गॉड ब्लेस यू कंग्रॅच्युलेशन ओके विक्षकांनो हें जावन आसलें आमचें आयचें एनकावंटर मोगाचें एनकावंटर फादराबाक संगी उलोवन बारीक खुशी जाली फादराबाकी बारीक खुशी जाली तुमची अभिप्राय आमकां तुमी कमेंट्सांत बरोवन घालयेत हें संदर्शन तुमकां पसंद जाल्यार लायक करा तशेंच दया करून जाता इतल्या चड जाणांक हें युट्यूबाचें लिंक हें संदर्शन तुमी फॉरवर्ड करा शेअर करा विक्षकांनो अनेक विशेष व्यक्ती संगी मुखल्या संदर्शनांत आमी मेळटले हांव तोळ पर्यंत देव बरें करूं नमस्कार थँक्यू